गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फैमिली, केश हैं सोगली आई नु बोरी आमी हैं बोरी। सो आता ब्रेकफास्ट करता तुमका ही दाखता वॉइस कित हाते आनी काल आज बरो पाउस पड़ला नु कालान पोयरू आनी काल हेजेर जाणा आसतो न्यूजाचेर चोयला आसतले जे चर्चीचेर होली स्पिरीट चर्चीचेर हें पडले म्हणून लायटनींग हें जालें म्हणून न्हू आनी एक फातोर पडलो खंय इगोजेचो काल चोड सारको आनी गोड गोड भिकेत दोडले सारको अशें लास्ट पावस दिसता तो अशें करून कोण म्हणटाले अशें करून गोडगोडान अशें करून इतलो पावस अशें करून पडलो जाल्यार खंय लास्ट म्हणटा हें म्हणून खबर ना थोगाणी जोडटालो खंय म्हाका खबर ना पूण काल सारको चड सारकें जोगलां मारून सारकीं आनी बारीक कसलें सारकें आमगे बॅल्कनी बसून आख्खें ऑली जालें इवन आमगे मेळटा हाल थंय बॅल्कनी आख्खें ऑली जालें हांव जोड म्हण सारकें भितर उदो इतलो सारको पावस पूण एक सायडी मातशी तोंडाय जाली सारकी चड गरमी जाता न्हू सायडी बरें दिसलें बी अशें करून अशें कूल जालें चड गरमी जाता सारकी। सो आतां दाखयता तुमकां हांव कितें हात तें ओके चय हांव आतां कालवाचें आंबोटीक आनी चपाती। सो माय यूट्यूब फॅमिली आयज तुमकोडे हांव म्हाजो सेकेंड ट्रायमिस्टर शेयर कोत्तोलें ओके। सो म्हागे सेकेंड ट्रायमिस्टर कितकोन आहलो तो तुमकां सांगता आतां। सो म्हाका तें कितें जालेलें म्हाका तो वास बी येतालो चोय कसलो जेवणाचो बी तें बंद जालेलें आनी म्हाका क्रेविंग्स जावपाक लागले खावपाक जाय तर आनी हांव खाता सगलें ओके नॉट दॅट हें खायलां माल पडटलें आनी हांयें सगलीं खायलां सांगपा म्हणल्यार इच एन एवरीथींग लोक पासून म्हणटाले खायनाय तें खायनाय बट आय यूज टू इट एवरीथींग म्हाका क्रे म्हणल्यार म्हाका क्रेविंग्स जाता तितलें हांयें खायलें ओके। आनी सेकेंड ट्रायमिस्टराक कितें जाता तुगे बेबीगे सगले ऑर्गन्स फॉर्म जायन येताय आनी ओली थींग मागीर ते ग्रो जाताय ओके। सो आनी तेन्ना तुका बेबीगे किक्स बी फील जाताय तेन्ना इतलें बरें दिसता जाण तो माय एक्सपिरियन्स हांव सांगता तुमकां म्हाका इतलें बरें दिसलें हांव कितलें हॅप्पी जालोलें बेबीगे अशें करून किक्स कोवताय अशें करून फील जाताय न्हू इतलें सारकें चड हॅप्पी जालेलें मागीर हांवें म्हगे फॅमिली सांगलें वॅलंसियो सांगलें सो तोय म्हणपा आपणाकूय चोवपा जाय तो योगी आसता न्हू सो ताका सारकी भुरगीं लायक सो हांव ताका सांगतालें तो म्हणटालो आपणाकूय चोवपा जाय म्हणून सो केन्ना हांव ताका दाखोवपाक ट्राय करतालें बट अपुचू बाबा सारको अशें करून कॅमरा दाखयल्यारू न्हू तो स्टॉप करतालो कीक करपाचो ओके अशें करून कोतालो तो हांव एका उलयता तेन्ना बी कीक बट हांव अशें करून सकाळ अशें करून कोता म्हणल्यार तो बंद जातलो कीक करपाचो अशें करून हालो आयज आजून पासून तो कोत्ता इफ हांव तेगे अशें करून विडियोज बी काडटा न्हू तेंक सेंड करपाक बी विडियोज फोटोज अशें करून काडटा तो कितें करपा आसा तो मातसो बंद जाता तो कोण ना सो हांव केन्ना केन्ना कितें कोत्तालें मातशें हायड कोत्तालें कॅमरा आनी काडटा तेगे विडियोज बी अशें करून तेका दाखोवन काड जाल्यार तो कोण ना अशें करून हाल अशें पयर पोटानासतना तसो हाल तो आनी अशें करून आतांय तसो कोत्ता तो आजून येना तो तशें करून जप करून बरें कोत तेका ओके आनी मागीर म्हाका चॅकअप्स आसताले मॉर्निंग बी हांव घेयन आसलें मॉर्निंग कोजायन आसलें सामक मॉर्निंग बी वॉमिटींग जातालें अशें करून चॅकअपा बी वयता मॉर्निंग देखून हांव इवनिंगूक येतालें इवनींग मुको जातालें आनी एक दीस म्हाका मॉर्निंग चॅकअपाक गेलें जाल्यार हांव म्हाका सारकें जावपाक लागलें सारकें वॉमिटींग येता म्हूण कोवना कितें जाता म्हूण कोवना हांव म्हणलें हांव हिंगा न्हिदतो म्हणलें सकाळ तीन बसोंक पडटा न्हू हिंगा न्हिदतो हांव म्हणटा रे हांव थंय दुसरें नायी म्हणटा आनी मागीर म्हणटा म्हाका हें हाडूं तें हाडूं पिवपा ज्यूस हाडूं सोडा हाडूं कितें हाडूं म्हाका कांय नाका हांव मुगे सोडा घेवन वयतालें हांव मागीर सोडा पिता ती कित्याक मागीर ब्लॅडर फूल करूं पडटा उदक पिवपाक लायतालें लोक सारके बाटल्यो बाटल्यो उदक पिताले आनी मुखड उदकू पिवपाक जायना म्हाका उदक पिलेलें बट म्हाका वॉमिटींग जाता आनी एक दीस तशें पिलें हांव उदक आनी मागीर
कोरोना पडटा सोमतें आख्खें वॉमिटींग बंद गेलें. मागीर डॉक्टरा सांगलें मागीर म्हाका जायना म्हूण उदो पिवपाक. डॉक्टरान नर्सी सांगलें मागीर म्हणपाक लागलें बट हांवें पी कोरोना म्हणलें सो म्हाका ब्लडा तशें करून फूल आहा म्हण सांगलें. मागीर तेणें म्हाका एल माय भितर मागीर चॅक केलें आनी मागीर धाडलें. हय हांव मामा वयतालें आनी हांव ड्रायवर वत्तालें आमगे थिंग सगळे ड्रायवर. सो हांव मागीर थंय हांवें वयतालें. मागीर तेन्ना सावन म्हाका मॉर्नींग जाय म्हणून इवनींग घेवपाक लागलें आनी मागीर टील 9 मंथ्स इवनींगूय येयलें. आनी तेन्ना तुगे आख्खे बॉडी ऑर्गन्स आहाय ते सगळे चेंज जाताय म्हळ्यार अशें करून हें जाताय म्हणटाय म्हणजे तूं वेट गेन कोत्ता अशें करून सगळे तुगे बॉडी पार्ट्स बी अशें करून हें जाताय. कॉल आसता तुमकां चड करून जोडूं आमी अशें करून. ओके सो तें जाता. सेकेंड ट्रायमिस्टरा आनी एक स्कॅन आसता चोवपाक तुगे बेबी सारके ग्रो जात जाल्यार. ओके तें सेकेंड ट्रायमिस्टरा चॅक कोत्ताय तूं सारके बेबी सारके ग्रो जाता सगळें चॅक कोत्ताय तेन्ना. आनी टायर्डूय रोखडें जातालें अशें करून. म्हाका चड भोंवो बी जायनाहलें अशें करून चड चलो बी जायनाहलें. आनी एक दिसा मामा म्हणलें फेरी या मामा म्हणपाक लागली ना तुका जावपा ना म्हणून. ना म्हण तरी पूण हांव मामान मागीर क्लेवा तशी गेलीं हांव हें मुको खंय चलो जाता हांव चलता आसलो मामा म्हणपाक लागलें चयलो मुगो वसपाना म्हणलेलें. मागीर हांव मागीर थंय बसता बसता आनी वयता फेरये अशें करून आहलें. रोखडें टायर्ड जातालें म्हाकूय म्हाका चड करूं जायनाहलें की जात को दिसतालें अशें करून. मागीर न्हिदल्या बरें दिसता लाड पडल्यार बी अशें करून कित्या टमी एक्सपांड जाता न्हू सो लोवर टमी अशें करून पेस बी येतालो अशें करून चड अशें करून मातशें अशें करून चड बी चोरलें बी जाल्यार अशें करून हें जातालें पेस कसो येतालो तेन्ना. आनी सो ही हाली म्हाजी सेकेंड ट्रायमेस्टर अळशें कांय आसना फकत इतलें जाता म्हाका मातशें टायर्ड जातालें हांव आनी चड चलो बी जायना आसलें मुकोडेन. आनी उदो पिवपाक जाल्यार जायना आसलें मुकोडेन व्हडली सोडा आनी अशें करून ज्यूस बी पितालें फ्रेश ज्यूस बी कांडितालें म्हाका मुगे भयण आनी मामा बी अशें करून कांडिता तें पितालें हांव. आनी गायज हो आसलो मुगेलो सेकेंड ट्रायमिस्टर आनी थर्ड ट्रायमिस्टरूय तुमकां शेर कोत्तोलें खबर ना केन्ना बट कोत्तोलें हांव तुमकां शेर. ओके सो तो मातशें इंट्रस्टींग आहा थर्ड ट्रायमिस्टर सेकेंड ट्रायमिस्टर अडेशें कांय आसना. ओके आनी तुमकां कितेंय म्हाका विचारपाक जाय जाल्यार यू ऑल कॅन कमेंट मी डावन हांव तुमकां आन्सर कोत्तोलें रिलेटेड टू दीस ऑर एनी अदर टॉपीक. ओके यू ऑल कॅन कमेंट मी आय वील रिप्लाय टू यू ऑल. ओके सो हांगा विडियो एंड कोता. इफ यू लायक माय विडियो प्लीज लायक शेयर एंड सब्सक्रायब टू यूट्यूब चॅनल. लव यू ऑल बाय थँक्स फॉर वॉचिंग गॉड ब्लेस यू ऑल सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय बाय.